मेरे प्यारे देशवासियों, नमस्कार। माझ्या मोगाळ देशवासियांनो, नव्या विशया वांगडा, नव्यो प्रेरक देखी वांगडा, नवे नवे संदेश घेऊन परतून एक फावट हांव तुमचे लागीं मन की बात करूंक आयलां. तुमकां खबर आसा, हे फावटी म्हाका सगळ्यांत चड चिटी आनी संदेश खंयच्या विशयाचेर मेळ्ळ्यात ते? हो विशय असो आसा, जो इतिहास, वर्तमान आनी भविष्य तिनाय कडेन जुडला. हांव गजाल करतां देशाक मेळिल्ल्या नव्या प्रधानमंत्री संग्रहालयाची. ह्या 14 एप्रिलाक बाबासाहेब आंबेडकरांच्या जयंती दिसा प्रधानमंत्री संग्रहालयाचें लोकार्पण जालें. तें देशाच्या नागरिकां खातीर उक्तें केलां. एक आयकुपी आसा, श्री सार्थकजी. सार्थकजी गुरुग्रामांत रावतात आनी पयली संद मेळटा तेन्ना ते प्रधानमंत्री संग्रहालयान पळोवन आयल्यात. सार्थकजीन नमो ॲपाचेर जो संदेश म्हाका बरयला तो खूब इंटरेस्टिंग आसा. तांणी बरयलां, ते वर्सां सावन न्यूज चॅनल पळयतात, दिसाळीं वाचतात, सोशल मिडिया लागीं कनेक्टेड आसात. देखून तांकां दिसतालें तांची जनरल नॉलेज खूब बरी आसतली. पूण जेन्ना ते PM संग्रहालयांत गेले तेन्ना तांकां खूब अजाप दिसलें. तांकां जाणवलें तांकां आपणालो देश आनी देशाचें फुडारपण करतल्या विशीं खूब कितें खबरूच ना. तांणी PM संग्रहालयाच्या कांय अशा गजाली विशीं बरयलां ज्यो तांची उत्सुकताय आनीक वाडोवपी आशिल्ल्यो. जशी तांकां लाल बहादूर शास्त्रींचो चरखो पळोवन खूब खोस जाली, जो तांकां मावोडेच्यान भेट म्हणून मेळिल्लो. तांणी शास्त्रीजीचो पासबूक लेगीत पळयलो आनी हेंवूय पळयलें तांचे लागीं कितली उणी बचत आशिल्ली ती. सार्थकजीन बरयलां, तांकां मोरारजीभाई देसाय स्वतंत्रताय संग्रामांत सामील जावचे पयलीं गुजरातांत डेप्युटी कलेक्टर आशिल्ले हेंवूय खबर नाशिल्लें. प्रशासनीक सेवेंत तांचो एक लांब करियर आशिल्लो. सार्थकजी चौधरी चरणसिंहा विशीं बरयतात, तांकां खबर नाशिल्लें जमीनदारी निखळावपाच्या वाठारांत चौधरी चरणसिंह हांचें खूब व्हडलें योगदान आशिल्लें. इतलेंच न्हय, ते फुडें बरयतात, जेन्ना लँड रिफॉर्माच्या विशीं थंय हांवें पळयलें, श्री PV नरसिंह राव हे लँड रिफॉर्माच्या कामांत खूब रूच घेताले. सार्थकजीक ह्या म्युझियमांत येतकच कळ्ळें चंद्रशेखरजीन 4000 किलोमिटरां परस चड पांयांनी चलून इतिहासीक भारत यात्रा केल्ली. तांणी जेन्ना संग्रहालयांत अश्यो वस्तू पळयल्यो ज्यो अटलजी वापरताले, तांची भाशणां आयकलीं, तेन्ना ते अभिमानान भरिल्ले. सार्थकजीन हेंवूय बरयलां, तें म्हळ्यार ह्या संग्रहालयांत महात्मा गांधी, सरदार पटेल, डॉ. आंबेडकर, जयप्रकाश नारायण आनी आमचे प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू विशीं लेगीत खूब रुचीक म्हायती आसा. वांगड्यांनो, देशाच्या प्रधानमंत्र्याच्या योगदानाचो उगडास काडूंक स्वातंत्र्यतायेच्या अमृत महोत्सवा परस बरो वेळ आनी खंयचो आसूं येता. देशा खातीर ही अभिमानाची गजाल. ती म्हळ्यार स्वतंत्रतायेचो अमृत महोत्सव हो एक लोक आंदोलनाचें रूप घेता. इतिहासा विशीं लोकांची उत्सुकताय खूब वाडटा आनी अशा वेळार PM म्युझियम तरणाट्यां खातीर लेगीत आकर्शणाचें केंद्र जाता, जो देशाचे मोलादीक दायजा लागीं तांकां जोडटा. तशें वांगड्यांनो, जेन्ना म्युझियमा विशीं तुमी इतल्यो गजाली करतात तेन्ना म्हाकाय दिसलें हांवें तुमकां कांय प्रश्न विचारचे. पळोवया तुमची जनरल नॉलेज कितें म्हणटा ती. तुमकां कितली म्हायती आसा ती. म्हज्या तरणाट्या वांगड्यांनो, तुमी तयार आसात न्हय हातांत कागद पेन घेवन? आतां हांव तुमकां जें विचारतलों तुमी ताची जाप नमो ॲपाचेर वा सोशल मिडियाचेर म्युझियम क्विज वांगडा शेअर करूंक शकतात. आनी मुजरत करचें, म्हजो तुमचे लागीं आग्रो आसा, तुमी ह्या सगळ्या प्रश्नांच्यो जापो मुजरत दिवच्यो. हाका लागून देशभरांतल्या लोकांची ह्या म्युझियमा विशीं उत्सुकताय आनीक वाडटली. तुमकां खबर आसा, देशाच्या खंयच्या शारांत एक नामनेचें रेल्वे म्युझियम आसा, जंय फाटलीं 45 वर्सांच्यान लोकांक भारतीय रेल्वेचें दायज पळोवपाची संद मेळटा. हांव तुमकां आनीक म्हायती दितां.
तुम्ही हांगा फेरी क्वीन सलून ऑफ प्रिन्स ऑफ वेल्स सावन फायरलेस स्टीम लोकोमोटिव्ह लेगीत पळोवंक शकतात. तुमकां खबर आसा, मुंबयच्या खंयच्या म्युझियमांत आमकां खूब तरेच्या करन्सीचें इवोल्युशन पळोवंक मेळटा. हांगा ख्रिस्तपूर्व 6व्या शेंकड्यांतलीं नाणीं आसात, जाल्यार दुसरे वटेन ई मनी आसा. तिसरो प्रस्न, विरासत ए खालसा ह्या म्युझियमा लागीं जुडला. तुमकां खबर आसा हो म्युझियम पंजाबाच्या खंयच्या शारांत आसा तो? पतंग उडोवंक तुमकां सगळ्यांक खोस जाताच आसतली. फुडलो प्रस्न हाचेच लागीं जुडला. देशाचो एकूच कायट म्युझियम खंय आसा? येयात, हांव तुमकां एक म्हायती दितां. हांगा जो सगळ्यांत व्हडलो पतंग दवरला ताचो आकार 22 गुणे 16 फूट आसा. कितेंय लक्षांत आयलें काय ना? नाजाल्यार हांगाच आनीक एक गजाल सांगतां. हो ज्या शारांत आसा ताचें बापू लागीं खाशेलें नातें आसा. भुरगेपणांत पोस्टाच्यो तिकेटी एकठांय करपाचो शौक कोणाक आसना. पूण तुमकां खबर आसा, भारतांत पोस्टाच्या तिकेटी संबंदान नॅशनल म्युझियम खंय आसा? हांव तुमकां आनीक एक प्रस्न विचारतां. गुलशन महाल नांवाचे इमारतींत खंयचो म्युझियम आसा? तुमचे खातीर क्लू होच आसा. ह्या म्युझियमांत तुमी फिल्माचे डायरेक्टर लेगीत जावंक शकतात. बरें, तुमी अशा खंयच्याय म्युझियमा विशीं जाणात जो भारताच्या टॅक्सटायला संबंधीचे दायज सेलिब्रेट करता? ह्या म्युझियमांत मिनिएचर पेंटिंग्स, जैन मॅन्युस्क्रिप्ट्स, स्कल्पचर्स खूब कितें आसा. हो ताचे युनिक डिस्प्ले खातीरूय फामाद आसा. वांगड्यानू टॅक्नॉलॉजीच्या ह्या काळांत हाची जाप सोदप तुमचे खातीर खूब सोंपें जालां. हे प्रस्न हांवें हे खातीर विचारल्यात म्हणटकीच आमची नवी पिळगेंत उत्सुकताय वाडची. तांणी हाचे विशीं चड वाचचें, ती पळोवंक वचचें. आतां तर म्युझियमाच्या म्हत्वाक लागून जायते लोक स्वता फुडें येवन म्युझियमा खातीर बरेंच दान लेगीत दितात. खूब लोक आपणाली पोन्नी कलेक्शन्स, इतिहासीक वस्तू लेगीत म्युझियमाक दान करतात. तुमी जेन्ना अशें करतात तेन्ना एके तरेन तुमी एक संस्कृतीक पुजुलो पुराय समाजा लागीं वाडटात. भारतांत लेगीत आतां लोक हाचे खातीर फुडें येतात. हांव अशा सगळ्या खाजगी प्रयत्नांची तोखणाय करतां. आयज बदलतल्या काळांत आनी कोविड प्रोटोकॉल्सांक लागून संग्रहालयांनी नव्यो तरा आपणावपाचेर भर दिला. म्युझियमांत डिजिटलायझेशनाचेर लेगीत फोकस वाडटा. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, 18 मेक पुराय संवसारांत इंटरनॅशनल म्युझियम दीस मनयतले. हें पळोवन आमच्या तळण्या वांगड्या खातीर म्हजे लागीं एक आयडिया आसा. येवपी सुटयांत तुमी तुमच्या इश्टां वांगडा खंयचेय थळावें म्युझियम पळोवंक वचात. तुमी तुमचो अणभव #म्युझियम मेमरीज वांगडा मुजरत शेअर करात. तुमी अशें केल्ल्यान हेरांच्या मनांतूय संग्रहालयां विशीं उत्सुकताय जागतली. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, तुमी तुमचे जिणेंत खुबशे संकल्प करतात आसतले. ते पुराय करूंक कश्टूय करतात आसतले. वांगड्यानू, पूण हालींच म्हाका अशा संकल्पा विशीं कळ्ळां जो खऱ्यांनीच वेगळो आशिल्लो, खूब अप्रूप आशिल्लो. देखून हांवें येवजिलें ह्या मन की बात कार्यावळींत आयकुप्यां वांगडा मुजरत शेअर करचो. वांगड्यानू, तुमी अशें येवजूंक शकतात. कोणूय आपणाल्या घरच्यान हो संकल्प घेवन भायर सरचो. तो म्हळ्यार आयज दीसभर पुराय शार भोंवतलो आनी एका पयशांचे लेगीत दिवप घेवप कॅशांत करचो ना, नकदेंत करचो ना. आसा न्हय अप्रूप असो संकल्प? दिल्लीच्यो 2 धुवो, सागरिका आनी प्रेक्षा हांणी असोच कॅशलेस डे आउटचो एक्सपेरिमेंट केलो. सागरिका आनी प्रेक्षा दिल्लींत जंय खंय गेलीं तांकां डिजिटल पेमेंटाची सुविधा मेळ्ळी. UPI QR कोडाक लागून तांकां कॅश काडपाची गरजूच पडली ना. इतले मेरेन
स्ट्रीट फूड आणि रस्त्या कुशीच्या दुकानांचेर लेगीत चडशा सुवातांनी तांकां ऑनलायन ट्रान्झॅक्शनाची सुविधा मेळ्ळी. वांगड्यानू कोणूय म्हणूंक शकता ही दिल्ली मेट्रो सिटी, थंय सगळें जावप सोंपें. पूण आतां UPIचो प्रसार फकत दिल्ली सारक्या व्हडल्या शारां मेरेनूच मर्यादीत आसा अशें ना. एक मॅसेज म्हाका गाझियाबादच्यान आनंदिता त्रिपाठीचोय मेळ्ळा. आनंदिता फाटल्या सप्तकांत आपणाल्या घोवा वांगडा नॉर्थ ईस्ट भोंवंक गेल्लीं. तांणी आसामासावन मेघालय आनी अरुणाचल प्रदेशाच्या तवांग मेरेनच्या आपणाले भोंवडेचो अणभव म्हाका सांगलो. तुमकां हें जाणा जावन सुखद अजाप दिसतलें. कांय दिसांचे हे यात्रेंत पयशिल्ल्या वाठारांत लेगीत तांकां कॅश काडपाची गरज पडली ना. ज्या सुवातींनी कांय वर्सां पयलीं मेरेन इंटरनेटाची बरी सुविधा लेगीत नाशिल्ली, थंय लेगीत आतां UPIंतल्यान पेमेंटाची सुविधा आसा. सागरिका आनी प्रेक्षा तशेंच आनंदिता हांचे अणभव पळोवन हांव तुमचे लागीं आग्रो करतलों. कॅशलेस डे आउटचो एक्सपेरिमेंट करून पळोवचो, मुजरत करचो. वांगड्यानू फाटले कांय वर्सांत भीम UPI नेटान आमची इकॉनॉमी आनी संवयेचो वांटो जाला. आतां तर ल्हान ल्हान शारांनी आनी चडशा गांवांनी लेगीत लोक UPIनूच दिवप घेवप करतात. डिजिटल इकॉनॉमीन देशांत एक कल्चरूय तयार जाता. गल्ली पायणेंतली ल्हान ल्हान दुकानांनी डिजिटल पेमेंट जाल्ल्यान तांकां चडांत चड गिरायकांक सर्वीस दिवप सोंपें जालां. तांकां आतां मोडच्या पयशांची लेगीत अडचण जायना. तुमी UPIचे सुविधेचो दिसपट्टे जिणेंत अणभव घेतात आसतले. खंयूय वचात, कॅश व्हरपाची, बँकेत वचपाची, ATM सोदपाची कटकट सोंपली. मोबायलांतल्यानूच सगळे पेमेंट जातात. पूण तुमी केन्ना येवजिलां तुमच्या ह्या ल्हानसान ऑनलायन पेमेंटांतल्यान देशांत कितली व्हडली डिजिटल इकॉनॉमी तयार जाल्या ती? ह्या वेळार आमच्या देशांत लागींच 20,000 करोड रुपयांची ट्रान्झॅक्शन्स दर दिसा जातात. फाटल्या मार्च म्हयन्यांत UPI ट्रान्झॅक्शनां लागींच 10 लाख करोड रुपयां मेरेन पावलीं. हाका लागून देशांत सुविधाय वाडटा आनी प्रामाणीकपणाचें वातावरणूय तयार जाता. आतां तर देशांत फिनटॅक लागीं संबंदीत कांय नवे स्टार्टअप्सूय फुडें सरतात. म्हजी इत्सा आसा, जर तुमचे लागीं डिजिटल पेमेंट आनी स्टार्टअप इकोसिस्टमाचे हे तांकी संबंदीत अणभव आसात, तर ते शेअर करात. तुमचे अणभव हेरांक आनी देशवासियां खातीर प्रेरणा जावं येतात. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, टॅक्नॉलॉजीचें बळ कशें सामान्य लोकांचें जिवीत बदलता तें आमकां आमचे भोंवतणी सतत नदरेक येता. टॅक्नॉलॉजीन आनीक एक व्हडलें काम केलां. हें काम म्हळ्यार दिव्यांग वांगड्याच्या असाधारण तांकीचो लाव देश आनी संवसाराक दिवप. आमच्यो दिव्यांग भाव भयणी कितें करूंक शकतात तें आमी टोकियो पॅरा ऑलिंपिक्सांत पळयलां. खेळांवरीच आर्ट्स, एकाडेमिक्स आनी हेर जायत्या क्षेत्रांनी दिव्यांग वांगडाच कमाल करतात. पूण जेन्ना ह्या वांगड्यांक टॅक्नॉलॉजीचें बळ मेळटा तेन्ना ते आनीकूय व्हडल्यो मोखी हातासून दाखयतात. देखून देश हालींसराक सेगीत साधनां आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर दिव्यांगां खातीर सुलभ करूंक सेगीत यत्न करता. देशांत अशे जायते स्टार्टअप्स आनी संघटनाय आसात ज्यो हे दिकेन प्रेरणा दिणें काम करतात. अशीच एक संस्था आसा, व्हॉयस ऑफ स्पेशली एबल्ड पीपल. ही संस्था असिस्टिव्ह टॅक्नॉलॉजीच्या वाठारांत नव्यो संधी प्रमोट करता. जे दिव्यांग कलाकार आसात तांचें काम संवसारा मेरेन पावोवपा खातीरूय एक इनोव्हेटिव्ह सुरवात केल्या. व्हॉयस ऑफ स्पेशली एबल्ड पीपलच्या ह्या कलाकारांची पेंटिंग्साची डिजिटल आर्ट गॅलरी तयार केल्या. दिव्यांग वांगडी कशे तरेन असाधारण प्रतिभाचे धनी आसतात आनी
तांचे लागीं कितल्यो असाधारण तांकी आसतात ही आर्ट गॅलरी ताची एक देख. दिव्यांग वांगड्याच्या जिवितांत कसली आव्हानां आसतात तांतल्यान भायर सरून ते खंय मेरेन पावंक शकतात असले जायते विशय ह्या पेंटिंग्सांत तुम्ही अणभवंक शकतात. तुम्ही जर खंयच्याय दिव्यांग वांगड्याक वळखतात, ताचें टॅलंट जाणात, तर डिजिटल टॅक्नॉलॉजीचे मजतीन ते संवसारा मुखार हाडूंक शकतात. जे दिव्यांग वांगडी आसात ते हे तरेचे यत्ना लागीं मुजरत जुडचे. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, देशाच्या चडशा वाठारांनी गरमी खूब नेटान वाडटा. ही वाडटी गरमी उदक वाचोवपाची आमची जापसालदारकी तितलीच वाडयता. अशें जावं येता तुमी आतां जंय आसात थंय उदक फावो तितल्या प्रमाणांत मेळटा आसत, पूण तुमी त्या करोडांनी लोकांची सदांच याद दवरूंक जाय जे उदकाचे संकश्ट आयिल्ल्या वाठारांत रावतात, जांचे खातीर उदकाचो एक एक थेंबो अमृता सारको आसता. वांगड्यांनो, हे वेळार स्वातंत्र्याच्या 75व्या वर्सांत स्वातंत्र्याच्या अमृत महोत्सवांत देश जे संकल्प घेवन फुडें सरता तातूंत उदकाचें संरक्षणूय एक आसा. अमृत महोत्सवाच्या काळांत देशाच्या दर एका जिल्ल्यांत 75 अमृत सरोवर बांदतले. तुम्ही कल्पना करूंक शकतात कितलें व्हडलें अभियान हें. तो दीस पयस ना जेन्ना तुमच्या शारांत 75 अमृत सरोवरां आसतलीं. हांव तुमच्या सगळ्यां कडल्यान आनी चड करून तरणाट्यां कडल्यान इत्सा बाळगितां तांणी ह्या अभियाना विशीं जाणा जावचें आनी तांची जपसालदारकी घेवची. जर तुमच्या वाठारांत स्वतंत्रताय संग्रामा संबंदीत कसलोय इतिहास आसा, खंयच्या सेनानीचो उगडास आसा, तर तोय अमृत सरोवरा लागीं जोडूंक शकतात. तशें अमृत सरोवरांचो संकल्प घेतले उपरांत जायत्या स्थळांचेर हाचेर नेटान काम सुरू जालां हें जाणा जावन म्हाका खूब बरें दिसलें. म्हाका यूपीच्या रामपूर गांवची पंचायत पटवाई विशीं म्हायती मेळ्ळ्या. थंय ग्रामसभेचे जमनीचेर एक तळें आशिल्लें, पूण तें हळशीक आनी कोयराच्या राशींनी भरिल्लें. फाटल्या कांय सप्तकांनी खूब कश्ट घेवन थळाव्या लोकांचे मस्तीन, थळाव्या शाळेंतल्या भुरग्यांच्या मस्तीन त्या मेळ्या तळ्याचो कायाकल्प जाला. आतां त्या सरोवराचे देगेर रिटेनिंग वॉल, फूड कोर्ट, फवारे आनी लायटिंग धरून कोणाक खबर कितल्योच वेवस्था केल्यात. हांव रामपूरच्या पटवाई ग्रामपंचायतीक, गांवच्या लोकांक, थंयच्या भुरग्यांक ह्या प्रयत्ना खातीर खूब खूब परबी दितां. वांगड्यांनो, उदकाची उपलब्धताय आनी उदकाची टंचाय ही खंयच्याय देशाची उदरगत आनी गती थारायता. तुमच्याय लक्षांत आसतलें, मन की बात कार्यावळींत हांव नितळसाण सारक्या विशयां वांगडाच परतें परतें उदक संरक्षणाची गजाल नक्कीच करतां. आमच्या ग्रंथांनी स्पश्ट रुपान म्हळां, पानीयम परमम लोके जीवानाम जीवनम स्मृतम. म्हळ्यार संवसारांत उदकूच दर एका जिवाच्या जिविताचो आधार आसा आनी उदकूच सगळ्यांत व्हडलें साधनूय आसा. देखूनच आमच्या पुर्वजांनी उदक संरक्षणाचेर इतलो भर दिलो. वेदां सावन पुराणां मेरेन दर सुवातेर उदक वाचोवपाक तळीं, सरोवरां बी घडोवप मनशाची समाजीक आनी अध्यात्मीक लागणूक म्हणपाचें सांगलां. वाल्मिकी रामायणांत उदकाचे स्रोत जोडपाचेर, उदकाच्या संरक्षणाचेर खाशेलो भर दिला. हेच तरेन इतिहासाचे विद्यार्थी जाणत जातले. सिंधू सरस्वती आनी हडप्पा सभ्यतायाच्या काळांत लेगीत भारतांत उदका विशीं कितले विकसीत इंजिनियरींग आशिल्लें तें. पुर्विल्ल्या काळांत कांय शारांनी उदक स्रोतांचें आपसांत इंटरकनेक्टेड सिस्टम आशिल्ली आनी हो तो काळ आशिल्लो जेन्ना लोकसंख्या तितली नाशिल्ली. सैमीक साधनाची टंचाय लेगीत नाशिल्ली. एके तरेन विपुलताय आशिल्ली. तरी उदक संरक्षणा विशीं
तेन्ना जागरूकताय खूब चड आशिल्ली. पूण आयची स्थिती हाचे उरफाटी आसा. म्हजो तुमकां सगल्यांक आग्रो आसा, तुमी तुमच्या वाठाराचे अशी पोन्नी तळी, बांयो आनी सरोवरां विशीं जाणा जावचें. अमृत सरोवर अभियानाक लागून उदक संरक्षणा वांगडाच तुमच्या वाठाराची वळखूय जातली. हाका लागून शारांनी, गांवांनी थळावी पर्यटन स्थळांय विकसीत जातलीं. लोकांक भोंवपा फिरपाकूय एक सुवात मेळटली. वांगड्यानू उदका लागीं संबंदीत दर एक यत्न आमच्या फाल्यां लागीं जुडला. हातूंत पुराय समाजाची जापसालदारकी आसा. हाचे खातीर वर्सां सावन वेगवेगळे समाज वेगवेगळे यत्न लेगीत सेगीत करीत आयल्यात. जशें कच्छाच्या रणाची एक जमात मालधारी उदक संरक्षणा खातीर वृधास नांवाचे तरेचो वापर करता. हाचे खाला ल्हान बांयो बांदतात आनी तांच्या संरक्षणा खातीर भोंवतणी झाडां पेडां लायतात. हेच तरेन मध्य प्रदेशाच्या भील जमातीन आपणाली एक इतिहासीक परंपरा हलमाक उदक संरक्षणा खातीर वापरल्या. हे परंपरेंत हे जमातीचे लोक उदका लागीं संबंदीत समस्यांचो सुटावो सोदून काडूंक एके सुवातेर एकठांय जातात. हलमा परंपरे कडल्यान मेळिल्ल्या सुचोवण्याक लागून ह्या वाठारांत उदकाचें संकश्ट उणें जालां आनी भूंय उदकाचो स्तरूय वाडला. वांगड्यानू अशाच कर्तव्याचो भाव जर सगल्यांच्या मनांत आयलो जाल्यार उदकाच्या संकश्टा लागीं संबंदीत व्हडल्यांतली व्हडली आव्हानांचो सुटावो जावं येता. येयात, स्वातंत्र्याच्या अमृत महोत्सवांत आमी उदक संरक्षण आनी जीवन संरक्षणाचो संकल्प घेवया. आमी थेंब्यान थेंबो उदक वाचयतले आनी दर एक जिवीत वाचयतले. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, तुमी पळयलां आसतलें, कांय दीस पयलीं हांवें म्हज्या युवा इश्टां लागीं, विद्यार्थ्यां लागीं परिक्षेचेर चर्चा केल्ली. हे चर्चेच्या वेळाक कांय विद्यार्थ्यांनी म्हळें, तांकां एजामींत गणिताचो भंय दिसता. हे तरेची गजाल कांय विद्यार्थ्यांनी म्हाका तांच्या संदेशांतूय धाडिल्ली. त्या वेळारूच हांवें थारायिल्लें, गणित मॅथमॅटिक्साचेर हे फावट मन की बात कार्यावळींत नक्कीच चर्चा करतलों. वांगड्यानू गणित तर असो विशय आसा जाचे विशीं आमी भारतीयांनी सगळ्यांत चड सहज आसूंक जाय. निमाणें गणिता विशीं पुराय संवसारा खातीर सगळ्यांत चड सोद आनी योगदान भारताच्या लोकांनीच तर दिलां. शुन्य वा झिरोचो सोद आनी ताच्या म्हत्वा विशीं तुमी खूब आयकलांय आसतलें. जायते फावटी तुमी हेंवूय आयकलां आसतलें, तें म्हळ्यार जर झिरोचो सोद जावंक नाशिल्लो जाल्यार एकादले आमी संवसारांत इतली विज्ञानीक उदरगत लेगीत पळोवंक पावचे नाशिल्ले. कॅल्क्युलस सावन कंप्युटर्स मेरेन हे सगळे विज्ञानीक सोद झिरोचेर तर आदारीत आसात. भारताच्या गणित तज्ञांनी आनी विद्वानांनी हांगा मेरेन बरयलां, यत् किंचित वस्तू तत् सर्वम गणितेन विना नाही. म्हळ्यार ह्या पुराय ब्रह्मांडांत जें कितें आसा तें सगळें गणिताचेरूच आदारून आसा. तुमी विज्ञानाचें शिकप याद करात, म्हणटकीच हाचो अर्थ तुमकां समजतलो. विज्ञानाचो दर एक प्रिंसिपल एका मॅथमॅटिकल फॉर्म्युल्यानूच तर व्यक्त करतात. न्यूटनाले लॉज आसूं, आयन्स्टायनाचे फेमस इक्वेशन आसूं, ब्रह्मांडा कडेन संबंदीत सगळें विज्ञान एक गणितूच तर आसा. आतां तर विज्ञानीक लेगीत थियरी ऑफ एव्हरीथिंगाची चर्चा करतात. म्हळ्यार एक असो सिंगल फॉर्म्युला जातूंतल्यान ब्रह्मांडाची दर एक वस्त अभिव्यक्त करूंक येतली. गणिताच्या आदारान विज्ञानीक समजिकायेची इतली विस्ताराची कल्पना आमच्या ऋषींनी सदांच केल्या. आमी तर शुन्याचो आविष्कार केलो, तर वांगडाच अनंत म्हळ्यार इनफायनायटाकूय एक्सप्रेस केलां. सामान्य उलोवपांत जेन्ना आमी संख्या आनी आंकड्याची गजाल करतात तेन्ना मिलियन, बिलियन आनी ट्रिलियन मेरेन सांगतात आनी येवजितात. पूण वेदांत आनी भारतीय गणितांत
ही गणना खूप फुडें मेरेन वता. आमचे लागीं एक खूब पोन्नो श्लोक प्रचलित आसा. एकम दशम शतम चैव सहस्त्रम अयुतम तथा लक्ष्यम च न्यूतम चैव कोटि ही अर्बुदम एव च वृंदम खर्वो निखर्व च शंख पद्म च सागर अंत्यम मध्यम परार्ध च दश वृद्धा यथाक्रमम. इस श्लोक में संख्याओं का ऑर्डर बताया गया है, जैसे कि 1, 10, 100, 1000 और अयूत, लाख, नियूत और कोटि यानी करोड़. इसी तरह यह संख्या जाती है. हे तरेन ही संख्या वता शंख, पद्म आणि सागर मेरेन. एक सागराचो अर्थ जाता 10ची पावर 57. इतलेंच न्हय, हाचे फुडें ओघ आणि महाओघ सारक्यो संख्या आसात. एक मोहोग म्हळ्यार 10ची पावर 62 बराबर, म्हळ्यार एका मुखार 62 शुन्यां, 62 झिरोज. आमी इतल्या व्हडल्या आंकड्याची कल्पना लेगीत मनात करप लेगीत कठीण जाता. पूण भारतीय गणितांत तांचो उपेग हजारांनी वर्सां सावन जायत आयला. आतांच कांय दिसां पयलीं म्हाका इंटेल कंपनीचे CEO मेळिल्ले. तांणी म्हाका एक पेंटिंग दिल्लें. तातूंत लेगीत वामन अवतारा वरवीं गणना वा मापाची अशीच एक भारतीय पद्दतीचें चित्रण केल्लें. इंटेलाचें नांव आयल्यार कंप्युटर तुमचे तकलेंत आपोआप आयला आसतलो. कंप्युटराचे भाशेंत तुमी बायनरी सिस्टमा विशीं आयकलां आसतलें. पूण तुमकां खबर आसा, आमच्या देशांत आचार्य पिंगला सारके ऋषी जाल्ले जांणी बायनरीची कल्पना केल्ली. हेच तरेन आर्यभट्टा सावन रामानुजना सारके गणित तज्ञ तांचे मेरेन गणिताच्या कितल्याच सिद्धांताचेर आमचे हांगा काम जालां. वांगड्यानू, आमी भारतीयां खातीर गणित हो केन्नाच कठीण विशय नाशिल्लो. हाचें एक व्हड कारण आमचें वैदीक गणितूय आसा. आधुनीक काळांत वैदीक गणिताचें श्रय वता श्री भारती कृष्ण तीर्थ जी महाराजांक. तांणी कॅल्क्युलेशनाच्यो प्राचीन तरा रिवायव केल्यो आनी तांकां वैदीक गणित नांव दिलें. वैदीक गणिताची सगळ्यांत खाशेली गजाल आशिल्ली ती म्हळ्यार ताचे वरवीं तुमी कठिणांतली कठीण गणना पापण्यो लागतनाच मनातूच करूंक शकतात. हालीसराक तर सोशल मिडियाचेर वैदीक गणित शिकपाची आनी शिकोवपी अशे जायत्या युवांचे व्हिडिओ लेगीत तुमी पळयल्यात आसतले. वांगड्यानू, आयज मन की बात कार्यावळींत वैदीक गणित शिकोवपी एक अशे वांगडी आमचे वांगडा जुडल्यात. हे वांगडी कोलकात्याचे गौरव टेकरीवाल आसात आनी ते फाटलीं 2-2.5 दशकां सावन वैदीक मॅथमॅटिक्स हो मुवमेंट व्हडा समर्पीत भावान फुडें व्हरतात. येयात तांचे लागीं कांय गजाली करुया. गौरवजी, नमस्कार. नमस्ते सर. हांवें आयकलां तुमी वेदीक मॅथ्सांत बरीच रूच दाखयतात, खूब कितें करतात. तर पयलीं हांव तुमच्या विशयांतलें कांय जाणा जावंक सोदतां आनी उपरांत हांव ह्या विशयांत तुमकां रूच कशी आसा हें मातशें म्हाका सांगात. सर, जेन्ना हांव 20 वर्सां पयलीं बिझनेस स्कुला खातीर अप्लाय करतालो तेन्ना ताची कॉम्पिटिटिव्ह एग्जाम आसताली जिचें नांव आसतालें कॅट. तातूंत खूब गणिताचे प्रश्न येताले जे उण्या वेळात सोडोवचे पडटाले. तर म्हजी आवयन म्हाका एक बूक हाडून दिलें जाचें नांव आशिल्लें वैदीक गणित. स्वामी श्री भारती कृष्ण तीर्थ महाराजांनी तें पुस्तक बरयल्लें आनी तातूंत तांणी 16 सुत्रां दिल्लीं जातूंत गणित खूब सरळ आनी खूब वेगान जातालें. जेन्ना हांवें तें वाचलें तेन्ना म्हाका खूब प्रेरणा मेळ्ळी आनी मागीर म्हाका मॅथमॅटिक्सांत रूच जागृत जाली. म्हाका समजलें हो सब्जेक्ट जो भारताची देण आसा, जो आमचें दायज आसा, तें संवसाराच्या काना कोनशांत पावोवं येता. तेन्ना सावन हांवें म्हाका एक मिशन म्हणून आपणायलें. वैदीक गणित संवसाराच्या कोनशा कोनशान पावोवप. कारण गणिताची भिरांत दरेकल्याक सतयता आनी वैदीक गणिता परस सरळ
आनी कितें जावं येता? गौरवजी, कितले वर्सां सावन तुमी हातूंत काम करतात? म्हाका आयज लागींच 20 वर्सां जालीं सर. हांव हातूंत काम करतां. आनी अवेरनेसा खातीर कितें करतात? कसले कसले प्रयोग करतात? लोकां कडेन कशे वतात? आमी स्कुलांनी वतात. आमी ऑनलायन शिकप दितात. आमचे संस्थेचें नांव आसा वेदीक मॅथ्स फोरम इंडिया. ते संस्थे खाला आमी इंटरनेटाच्या माध्यमांतल्यान 24 वरां वेदीक मॅथ्स शिकयतात सर. गौरवजी, तुमकां तर खबर आसाच, हांव सेगीत भुरग्यां वांगडा उलोवप पसंत करतां आनी हांव संद सोदीत आसतां. आनी एग्जाम वॉरियरा वरवीं तर हांवें एके तरेन तें इन्स्टिट्युशनलायज्ड केलां. आनी म्हजो अणभव आसा तो म्हळ्यार चडश्यो जेन्ना भुरग्यांक लागीं गजाल करता तेन्ना गणिताचें नांव घेतनाच ती पापा काडटात. आनी म्हजो यत्न इतलोच आसा, कसलेंच कारण नासतना हो जो हाऊ तयार जाला तो काडचो, हो भंय काडचो आनी ल्हान ल्हान टॅक्निक्स जी परंपरेन आसात, जी भारत गणिताच्या विशयांत कितेंच नवें न्हय. एकादली संवसारांत पुर्विल्ल्या परंपरांनी भारता लागीं गणिताची परंपरा आशिल्ली, तर एग्जाम वॉरियराक भिरांत काडून उडोवपाचें आसल्यार तुमी ताका कितें सांगतले? सर, हें तर सगळ्यांत चड उपयोगी भुरग्यां खातीर. कारण एग्जामाची भिरांत आसता जो हावू जो दर घरांत तयार जाला. एग्जामी खातीर भुरगीं ट्युशन घेतात. पेरंट्स त्रासीक आसतात. टिचरूय त्रासीक जाता. तर वैदीक गणितान हें सगळें छूमंतर जाता. सादारण गणिताचे अपेक्षेत वैदीक गणित 1500% वेगाचें आसा. आनी ताका लागून भुरग्यां मदीं कॉन्फिडन्स येता आनी तकली नेटान चलता. जशें आमी वेदीक गणिता वांगडा योगूय इंट्रोड्यूस केला, जाका लागून भुरग्यांक जाय जाल्यार दोळे बंद करून लेगीत कॅल्क्युलेशन करूंक शकतात वैदीक गणिता वरवीं. तशी ध्यानाची जी परंपरा आसा तातूंत लेगीत हे तरेन गणित करप तोय बी ध्यानाचो एक प्रायमरी कोर्सूय आसता. रायट सर. बरें तर गौरवजी, म्हाका खूब बरें दिसलें तुमी मिशन मोडांत हें काम हातांत घेतलां आनी चड करून तुमचे आवयन एका बऱ्या गुरूच्या रुपांत तुमकां ह्या रस्त्यार हाडले आनी आयज तुमी लाखांनी भुरग्यांक त्या रस्त्याचेर व्हरतात. म्हजे वतीन तुमकां खूब खूब शुभेच्छा. दिनवास सर. हांव तुमचे उपकार आठयता सर. वैदीक गणिताक तुमी म्हत्व दिलें आनी म्हाका वेचलो सर. तर वी आर व्हेरी थँकफूल. खूब खूब दिनवास. नमस्कार. नमस्ते सर. वांगड्यांनो, गौरवजीन खूब बरे तरेन सांगलें वैदीक गणित कशें गणिताक कठिणांतल्यान मजेशीर करूंक शकता तें. हेंच न्हय, वैदीक गणितान तुमी व्हडली व्हडली सायंटिफीक प्रॉब्लेम्स लेगीत सॉल्व करूंक शकतात. म्हजी इत्सा आसा सगळ्या आवय बापायनी आपणाल्या भुरग्यांक वैदीक गणित जरूर शिकोवचें. हाका लागून तांचें कॉन्फिडन्स तर वाडटलेंच, तांच्या ब्रेनाची एनालिटिकल पावर लेगीत वाडटली. आनी हय, गणिता विशीं कांय भुरग्यां मदीं जी थोडी भोव भिरांत आसता ती भिरांतूय पुरायेन सोंपतली. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, मन की बात कार्यावळींत आयज म्युझियमा सावन मॅथ्स मेरेन कांय गिन्यान वाडोवपी विशयांचेर चर्चा जाली. हे सगळे विशय तुमच्या सुचोवण्यांतल्यानूच मन की बातची वांटो जाल्यात. म्हाका तुमी हेच तरेन फुडेंय तुमच्यो सुचोवण्यो नमो ॲप आनी माय गोव वरवीं धाडत रावात. येवपी दिसांनी देशांत ईदाची परबूय येतली. 3 मेक अक्षय तृतीया आनी भगवान परशुरामाची जयंती मनयतले. कांय दिसा उपरांत वैशाख बुध पुनवेचें पर्वूय येतलें. ह्यो सगल्यो परबो संयम, पवित्रताय, दान आनी सौहार्दाचें पर्व आसात. तुमकां सगल्यांक ह्या परबांची आदींच शुभेच्छा. ह्यो परबो खूब उल्हास आनी सौहार्दान मनयात. ह्या सगळ्या मदीं तुमकां कोरोना पासूनय सतर्क रावंक जाय. मास्क घालप, नियमीत अंतरान हात धुयत रावप, वाचपा खातीर जे खंयचेय गरजेचो उपाय आसा तुमी तांकां पाळो दीत रावात. फुडले फावट
मन की बात कार्यावळींत आमी परतून मेळटले आनी तुमी धाडिल्ल्या कांय आनीक नव्या विशयांचेर चर्चा करतले. ते मेरेन निरोप घेता. खूब खूब दिनवास. विदा लेते हैं. बहुत बहुत धन्यवाद.